हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल लर्न विथ एनी। तर भुरग्यांनो, तुमकां ह्या चित्रांत कितें दिसता? हो कोण? हो आजो न्हू, ग्रँडफादर, आनी ताचे मांडयेर एक भुरगो आसा न्हू। तुमचोय बी आजो तुमकां असो बसयता आसतलो न्हू, मांडयेर काणयो सांगता आसतलो न्हू तुमकां। तर ह्या चित्रांत आमकां आजो आनी एक भुरगो दिसता। तर तो कोण? आज्याक आमी इंग्लिशीन ग्रँडफादर म्हणटात न्हय। तुमचोय बी आजो आसा न्हू। तर भुरग्यांनो, आयज आमी चौगुडो येता दुसरी ह्या पुस्तकांतलो एक नवो पाठ शिकतली आनी त्या पाठाचें नांव जावन आसा म्हजो दादू। चलात तर आतां हांव ह्या पाठाचें वाचन करतां, उपरांत तुमकां तो एक्सप्लेन करतलें। ओके, चलात तर। म्हजो दादू म्हणजे माय ग्रँडफादर। हांव म्हज्या आज्या बरोबर रावतां, ताका हांव दादू म्हणटां। दादू म्हजो खूब मोगाळ। केन्ना केन्नाय दादू म्हाका बागेंत फिरोवपाक व्हरता। आमी चलत वतना खूब मजा करतात, वाटे वयल्या गोरवांक पळयत वतात। केन्नाय दादू म्हाका कोलव्या वेळेर व्हरता। आमी रेंवेचीं घरां बांदतात, लारां वांगडा खेळटात, बुडट्या सुर्याक पळयतात। दर्यार आमी घरा कडल्यान व्हेलीं फळां वा खाद्य पदार्थ खातात। दादू घट पदार्थ खातना ताच्या दांताची कवळी कट कट हालता, तें पळोवन हांव खूब हांसतां। रातचो दादू वॉल्तेरार बसून पुस्तक वाचता। केन्ना केन्नाय म्हाका काणयो सांगता। काणयो आयकून हांव न्हिदतां। ताच्या गिरेस्त अणभवांतल्यान म्हाका खूब शिकपाक मेळटा। तर हो आसलो आमचो पाठ म्हजो दादू। आतां हांव भुरग्यांनो हांव तुमकां एक्सप्लेन करतलें। चलात तर। म्हजो दादू म्हणजे माय ग्रँडफादर। तर तुमचोय दादू असो ग्रँडफादर असो करता आसतलो न्हू, तुमकां भोंवपाक व्हरता आसतलो। तर तसोच ह्या पाठांत त्या भुरग्यालो दादू ग्रँडफादर ताका असोच भोंवपाक व्हरता, बिचीर व्हरता। चलात पळोवया। हांव म्हज्या आज्या बरोबर रावतां। तो भुरगो कोणा वांगडा रावता? आज्या वांगडा, आज्या बरोबर। आजो म्हणजे ग्रँडफादर। ओके, तुमी रावतात न्हू तुमच्या आज्या बरोबर, तसोच तो भुरगोय बी रावता। ताका हांव दादू म्हणटां आनी तो ताच्या दादू ग्रँडफादराक मोगान कितें म्हणटा? दादू। तुमी म्हणटा आसतलीं न्हू पाय बीन कितें अशें नांवान उलो करता आसतलीं न्हू तुमच्या आज्याक, तसो तो भुरगो दादू म्हणटा। दादू म्हजो खूब मोगाळ। दादू म्हजो खूब मोगाळ म्हणजे वेरी लवींग, बरो मोगाळ तो म्हजो दादू, म्हजो ग्रँडफादर। तुमचोय बी तसो आसतलो न्हू, तुमचो खूब मोग करता आसतलो न्हू दादू तुमचो। केन्ना केन्नाय दादू म्हाका बागेंत फिरोवपाक व्हरता। तर ताका ताजो ग्रँडफादर केन्ना केन्ना बागेंत म्हणजे गार्डनाक भोंवपाक व्हरता। तुमकांय व्हरता न्हू। आमी चलत वतना खूब मजा करतात। ते बागेंत गार्डनांत चलत मिन्स वॉकिंग वयता तेन्ना ते खूब मजा करतात। दे एन्जॉय वेरी मच, ते एन्जॉय करतात, मजा करतात म्हणजे एन्जॉय करतात। गार्डना वतना, वाटेर वतना ते एन्जॉय करीत गार्डनांत वतात। वाटे वयल्या गोरवांक पळयत वतात। वाटे तुमी गोरवां वयता ती पळयलात न्हू, ती बी तांकां दिसता, गार्डना वतना तांकां दिसता। सो ते गोरवां म्हणजे कावज। तुमी रस्त्यार पळयलां आसतलें न्हू, खंय वतना आख्खे वयता ते, तशेंच ते बी पळयत गोरवांक कावज पळयत ते वतात। केन्नाय दादू म्हाका कोलव्या वेळेर व्हरता। केन्नाय ताका दादू खंय व्हरता? वेळेर खंयचे वेळेर व्हरता? कोलवा बिचीर। तुमी गेल्यात न्हू कोलवा बिचीर? हय, तसोच ताचो ग्रँडफादर ताका कोलव्या बिचीर व्हरता। आमी रेंवेचीं घरां बांदतात। आमी रेंवेचीं म्हणजे सँड कॅसल बांदता न्हू तुमी बिचीर गेल्यार, सँडाचीं घरां करता न्हू, तशेंच आमी रेंवेचीं घरां बांदतात। लारां वांगडा खेळटात,
उदकांत आमी ल्हारा फुडें वतात न्हू, वेव्स. ल्हारा म्हणजे वेव्सा वांगडा वचून आमी खेळटात न्हू, तशेंच तेवूय खेळटात. बुडट्या सुर्याक पळयतात, सनसेट पळयतात. इवनिंग आमकां सनसेट पळोवपाक मेळटा न्हू, आनी सकाळचो आमकां सनरायज पळोवपाक मेळटा. सो सांजचें बुडट्या सुर्याक पळयतात, सनसेट पळयतात, ताचो दादू आनी तो भुरगो. दर्यार आमी घरा कडल्यान व्हेल्लीं फळां वा खाद्यपदार्थ खातात. आतां आमी बिचार वयता तेन्ना खावपाक बी व्हरतात न्हू आमच्या वांगडा, फ्रुट्स नाजाल्यार चिप्स नाजाल्यार कितें व्हरतात न्हू खावपाक. सो तशेंच ते घरा कडल्यान हाडलेलीं फळां वा खावपाची आनी कितें वस्त, सँडवीच ओ कितें खावपाची वस्त आसा ते वेळेर दर्यावेळेर ते बसून दोगांय खातात. आतां दादू जाणटो मनीस न्हय, सो ताका घट खावपाक तशें जायना, सो घट वस्तू खावपाक मेळना. सो तो दादू तसोच सवका खाता. दादू घट पदार्थ खातना दांताची कवळी कटकट हालता. आतां घट हायला ताची दांताची ती दांत हालतले न्हू, सो दांताची कवळी म्हणजे आर्टिफिशल दांत. ओके, तेजे आर्टिफिशल दांत आसा ते घट पदार्थ खातना हालतात. आनी हालतात ते पळोवन तो भुरगो कितें करता, हें पळोवन हांव खूब हांसता. ताजे दांत हालतात ते पळोवन, घट वस्त खातना ग्रँडफादराचे दांत हालतात ते पळोवन तो भुरगो हांसता, ताका हांसपाक येता. दांताची कवळी म्हणजे आर्टिफिशल दांत घालतात न्हू केन्ना. आतां तुमकां हांगा एक फोटो दिसतलो, ते पळयात तुमी. तर भुरग्यांनो, तुमी हांगा पळोवपाक शकतात, हे आसात दांताची कवळी वा आर्टिफिशल दांत. तांकां इंग्लिशीन डेंचर्स म्हणटात. ओके, सो अशे जाणटी मनशां जेन्ना तांचे दांत वतात तेन्ना असले आर्टिफिशल दांत घालतात न्हू, ते मागीर उदकांत घालून दवरप आसता रातचे. सो हे ताचो दादू घालता. सो ते घट कितें खातना ताचें तें हालता तें पळोवन तो ल्हान भुरगो हांसता, ताका हांसपाक येता. ओके, सो हे आसा दांताची कवळी वा आर्टिफिशल दांत, वा इंग्लिशीन ताका डेंचर्स म्हणटात. ओके, रातचो दादू वॉल्तेरार बसून पुस्तक वाचता. ताचो ग्रँडफादर रातचो वॉल्तेरार बसून पुस्तक वाचता. पुस्तक म्हणजे बूक वाचता, बुकाचें रिडींग करता. सो वॉल्तेरार म्हणजे तें वुडन चेअर आसता, एक वुडन कदेल आसता, तें ताका वॉल्तेर म्हणटात, वॉल्तेरार. ओके, तुमकां आतां दिसतलें. तर भुरग्यांनो, ही आसा ती लाकडाची खुर्ची वा वॉल्तेर. तर ताचो दादू असल्या वॉल्तेरार बसून रातचो बूक वाचता, बुकाचें रिडींग करता, बूक रिडींग करता. तर वॉल्तेर म्हणल्यार असलें चेअर, असली खुर्ची, लाकडाची खुर्ची. ओके, तर ताचो दादू हाचेर बसून बुकाचें वाचन करता, बूक रिडींग करता. केन्ना केन्नाय म्हाका काणयो सांगता. तर तो ताचो ग्रँडफादर ताका केन्ना केन्ना स्टोरीज सांगता. तुमचोय ग्रँडफादर ग्रँडमदर तुमकां स्टोरीज सांगता आसतली न्हू, रातची काणयो सांगता आसतली न्हू. तसोच ताचो दादू, ताचो ग्रँडफादर ताका स्टोरीज सांगता. काणयो म्हणजे स्टोरीज. काणयो आयकून हांव न्हिदतां. सो ताका तो बॅड टायम स्टोरीज सांगता. सो तो काणयो त्यो स्टोरीज आयकून तो भुरगो रातचो मागीर न्हिदता. तुमी तशी करता न्हू, बॅड टायम स्टोरीज आयकतात न्हू, तुमची आजो आजी तुमकां सांगता आसतली न्हू रातची, मागीर उपरांत तुमी न्हिदतात न्हू. तशेंच तो भुरगो काणयो आयकून न्हिदता. ताच्या गिरेस्त अणभवांतल्यान म्हाका खूब शिकपाक मेळटा. ताच्या गिरेस्त म्हणजे रीच, अणभव म्हणजे एक्सपिरियन्स. आतां ताचो दादू जाणटो जाला, सो तो पयलीं यंग आसा, ताका फूल असो लायफाचो एक एक्सपिरियन्स मेळ्ळा, ताका अणभव मेळ्ळा न्हू. सो त्या भुरग्याक ताच्या दादूचें रीच एक्सपिरियन्स, ताचो लायफाचो जो एक्सपिरियन्स तो ताका सांगता न्हू, तो आयकून ताचो अणभव, ताचो एक्सपिरियन्स आयकून तो तातूंतल्यान खूब कितें शिकता. तो ताका आपलें बरें कितें गूड मॅनर्स, बरें कितें सांगता आसतलो, ताचो एक्सपिरियन्स सांगता आसतलो, ताचो अणभव सांगता आसतलो. आनी त्या अणभवांतल्यान तो भुरगो खूब कितें शिकता, ताका खूब शिकपाक मेळटा. शिकपाक म्हणजे टू लर्न. सो इज लर्निंग समथींग फ्रॉम हीज ग्रँडफादर्स रीच एक्सपिरियन्स फ्रॉम लायफ. ओके,
तर त्याच्या दादूच्या अणभवांतल्यान खूब कितें ताका शिकपाक मेळटा आनी तो शिकता. तर भुरग्यांनो, हो आसलो आमचो पाठ म्हजो दादू. आतां आमी फुडें पळोवया. उलोवपा खातीर तुमचो आजो ग्रँडफादर वा आजी ग्रँडमदर कितें करतात ते संदर्भान उलोवंक लायात. सो तुमची ग्रँडफादर आनी ग्रँडमदर कितें करतात तें तुमी सांगपाक जाय भुरग्यांनो. लायक तुमकां खेळपाक व्हरता, गार्डनांत व्हरता, पासेक व्हरता, काणयो सांगता, अशें करता न्हू तुमचो आजो आजी, तें तुमी सांगपाचें. आतां कृती 1. सकयल दिल्ल्या वाक्यांतली आडी मारिल्लें उतर चोकटेन सोदात. आतां हांगा पजल्स दिला उतराचें, तातूंत अक्षरां दिल्यात. सो सकयल थोडी वाक्यां दिल्यात, सेंटेन्सीस दिल्यात. सो तातूंतल्यान जी अंडरलायन केला न्हू वर्ड्स, द वर्ड्स वीच आर अंडरलायन दे, ती तुमी ह्या बॉक्सान, ह्या पजलान सोदपाची. ओके. सो फर्स्ट आसा दादू म्हजो खूब मोगाळ. मोगाळ मोगाळ शब्द खंय जातलें आतां आमचें पजल, तें आमी आतां हांगा करपाक जाय. ओके, चलात तर करुया. सो मोगाळ हें उतर लास्ट लायनीक जाता न्हू, निमाणे लायनीक जाता न्हू. मोगाळ. सो तुमी तें सर्कल करपाचें. तर हें आसा आमचें मोगाळ शब्द. आतां दुसरें, दादू म्हाका बागेंत फिरोवपाक व्हरता. बागेंत. आतां बागेंत सोदपाचें. ओके. तर हें आसा आमचें बागेंत उतर. तिसरें, रेंवेचीं घरां बांदता. आतां आमी रेंवेचीं उतर सोदुया. तर भुरग्यांनो, हें आसा आमचें रेंवेचीं उतर. आतां चवथें, दादू वॉल्तेरार बसून पुस्तक वाचता. पुस्तक हें उतर सोदपाचें आतां. तर भुरग्यांनो, हें आसा आमचें पुस्तक उतर. आतां फुडें पळोवया. कृती 2. सकयल दिल्लीं उतरां आरती परती आसात. उतरांचो योग्य क्रम लावन अर्थपूर्ण वाक्य तयार करात. आतां ही सेंटेन्सीस आसा ते वांकडे आसा, आरती परती आसा, उलटा आसा. सो ते तुमी सारके ऑर्डरीन ती शब्दां घालून तें वाक्य सारकी अर्थपूर्ण आसा ती वाक्य तयार करपाक जाय. ओके. पयलें, रावता म्हज्या हांव आज्या बरोबर. आतां हें वाक्य उलटा आसा, रॉंग आसा. तें आतां आमी सारकें करून बरोवपाक जाय. जाल्यार तें कशें जातलें, हांव म्हज्या आज्या बरोबर रावतां. हांव म्हज्या आज्या बरोबर रावतां. दुसरें, कोलव्या व्हरता दादू म्हाका वेळेर. म्हाका दादू कोलव्या वेळेर व्हरता. म्हाका दादू कोलव्या वेळेर व्हरता. तिसरें, न्हिदता काणयो आयकून हांव. हांव काणयो आयकून न्हिदतां. हांव काणयो आयकून न्हिदतां. तर तुमी अशी ती सारकी करून परत सेंटेन्सीस वा वाक्यां परत सारकी बरोवपाक जाय. ओके. चलात तर फुडें पळोवया आतां. कृती 3. फटाफट म्हणात. आतां हें तुमी फटाफट म्हणपाक जाय, फास्ट फास्ट. काकीन काळ्या कपड्याचो कुडको कात्रीन करा करा करून कापलो. काकीन काळ्या कपड्याचो कुडको कात्रीन करा करा करून कापलो. कृती 4. भासाभास करुया. घरांतलीं जाणटी मनशां दुचाकी चलयतना हेल्मेट घालिना वा गाडी चलयतना सीट बेल्ट घालिना, अशा वेळार तुमी कितें करतलीं? तर भुरग्यांनो, तुमी म्हाका सांगात, तुमच्या घरांतलीं जाणटी मनशां, ओल्ड पीपल, जाणटी मनशां जेन्ना गाडी, बायक वा गाडी, टू व्हिलर वा फोर व्हिलर चलयता तेन्ना हेल्मेट घालिना जाल्यार, दुचाकी चलयतना, बायक चलयतना हेल्मेट घालिना जाल्यार, वा गाडी चलयतना सीट बेल्ट, फोर व्हिलर चलयतना सीट बेल्ट घालना जाल्यार तुमी कितें करतलीं? तुमी तांकां कितें सांगतलीं? तुमी सांगतलीं न्हू, तुमी आतां तुमची जाणटी मनशां भायर सरतात स्कूटर घेवन, तेन्ना तुमी हेल्मेट तांकां दितलीं न्हू, आनी तांकां सांगतलीं न्हू हें घाल म्हण, हेल्मेट घालपाक विसरनाका म्हण सांगतलीं. मागीर गाडी चलयतना सीट बेल्ट घालून चलय म्हण सांगतलीं न्हू. अशें तुमी सांगतात न्हू. हय. आतां चलात तर फुडें पळोवया. उतरां पेटूल. ल्हारां. ल्हारां. ल्हारां म्हणजे वेव्स.
दांताची कवळी. दांताची कवळी म्हणजे आर्टिफिशियल दांत वा डेंचर्स. बागेंत. बागेंत म्हणजे गार्डन. वॉल्तेरार. वॉल्तेरार म्हणजे वुडन चेअर. गिरेस्त. गिरेस्त म्हणजे रिच. अणभवांतल्यान. अणभवांतल्यान म्हणजे फ्रॉम एक्सपिरियन्स. ओके, तर हो आसलो आमचो म्हजो दादू पाठ. आय होप भुरग्यांनो तुमकां हो पाठ समजलो आसतलो आनी म्हजो व्हिडिओय बी आवडलो आसतलो. जर तुमकां हो व्हिडिओ आवडलो आसतलो, जर तुमकां हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार म्हज्या ह्या व्हिडिओक लायक, कमेंट, शेअर आनी म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरनाका. तुमकां हाज्या फुडें आनी खूब खूब बरे व्हिडिओ येतले. मोग आसूं. थँक्यू.